कापूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या कापूत कर, सोम्या कापूत कर, क्रिस्ता कापूत कर, क्रिस्ता कापूत कर, सोम्या कापूत कर. सोम्या कापूत कर. प्रार्थना करूया. सर्वेस्वरा आमच्या दयाळ बापा, भाग्यवान जुआंव मारी बियानीक तुवें बऱ्या गवळ्याचे उर्बेन भरलय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेल्यांक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तुजे प्रजेक सर्गीचे वाटेन चलून व्हरूंक स्वस्थकायेच्या आनी शाणेपणाच्या सुगुणांनी नेटयलय. ताची देख घेवन आमचे याज्ञीक जेजू सारके बरे गवळी जावं आनी तांच्या सांगाता आमी सगळीं आमच्या भावां भयणीच्या आत्मीक बरेपणा पासत उर्बेन वावरून सासणाच्या आनंदाक पावूं. आमच्या समया तुज्या पदा वरवीं जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तकामध्ये वाचप. इस्रायलाच्या पुताधुवांची सगळी उरपंस मोजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्ताच्या देशांत सर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक ना? थंय मांसान भरलोल्या आयदनाशी बसून आमी पोटभर उंडे खातले. हे सगळे उरपणजी बुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या अरण्यात हाडल्यात. तेन्ना सर्वेस्परान मोजेसाक म्हणलें, सर्गांत हांव पावसा भाशेन हांव तुमकां उंडो धाडटलों. 2 दिसा आपणाचो दिसपटो पिरायस एकठांय करून लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजी समूर्त सांबाळतात की ना ते पळोवन हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सर्वेस्परान मोजेसाक म्हणलें, इस्रायलाच्या पुता धुवांचे शीम हांवें आयकल्यात. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळार मदीं तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडो खावंक मेळटलें. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळून येतलें. आनी
अशें घडलें. सांजे लवे उंडून आयले आनी सगळे पेन्याचे मैदान भरले. सकाळी सगळ्यांक पेन्या भोवती दव पडलो. दव उबून वेतोच अरण्यांतले सगळे जमनी कवळा भाशेन शिंकवलेल्या दवाच्या बर्फ्या इतले बारीक कितेशीर दिश्टी पडले. ते पळोवन इस्रायलाच्या पुतागुवांनी म्हणले, मान्ना म्हणजे कितें? हे कितें ते तांकां खबर नासलें. मोजिसान म्हणलें, ते तुमकां सर्वेस्पर खावंक दिता तो उंडो. देवाची उतर हे देवाचे बरोबर. गीता गावून गावून नावा तुझ्या दरे दिसा वाखाण देल्याक तुका. सर्वेस्परा देवा बापाच्या, सर्वेस्परा देवा बापाच्या. गीता गावून गावून नावा तुझ्या दरे दिसा वाखाण देल्याक तुका. सर्वेस्परा देवा बापाच्या, सर्वेस्परा देवा बापाच्या. तुमो मोगाळ बापा मनशा कुळा, दोयाळ मोवाळ सगळ्या तुझ्या रोसां. सासणांक दिनवा सासणांक महिमा तुका, सासणांक दिनवा सासणांक महिमा तुका. तुमो मोगाळ बापा मनशा कुळा, दोयाळ मोवाळ सगळ्या तुझ्या रोसां. सासणांक दिनवा सासणांक महिमा तुका, सासणांक दिनवा सासणांक महिमा तुका. भाग्यवान पावलो एफेसकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणींनो, आतां हे हांव तुमकां सांगता आनी सोम्याच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनी हलक्या मनाच्या अनभावार्थाचो परी जिजेवंक ना. क्रिस्तां विशीं अशें तुमी शिकोवंक ना, कित्याक दुबावाविरे जेजू सवे आसा ते सत तुमकां परगटला आनी शिकयला. म्हणटच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंदावण्याची वरवीं पाड जायत वेता ते तुमच्या आदले पातकी सैम सोडून दिवचे. तुमच्या काळजाची आनी मनाची सारकी नवसरणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो खऱ्या बऱ्यापणान आनी पवित्रतायेन रचल्या नव्या मनशाचे रूप तुमी घेयात. देवाचे उतरे. देवाचे बरोबर. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाची उतर आमकां सागयता, देवाची उतर सवस्ताय व्हरता, देवाची उतर संतोषान भरता, देवाची उतर नवो जीव दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुरेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. जिवाप्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. वाचपाचा सारांश. म्हजेशी येता ताका
भूक लागची ना आनी म्हाजेर विश्वास दवरता ताका केन्नाच ताण लागची ना. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिशूय थंय नासले म्हण तांणी देखलें तेन्ना तो लोक व्हड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक काफरनाव आयलो. तो तांकां तडीर मेळ्ळो तेन्ना तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलें तर? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी खुणां देखल्यो म्हण न्हय, मगर हुंडे खावन दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हाजे सोदीक आयल्या. खावन सारता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाका, पण सासणाच्या जिविताक ताकता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण देवा बापान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर विश्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. तांणी ताका म्हळें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विश्वास दवरच्यात. कसली खुणां करून आमकां दाखयशी? तुज्यान कितें करूंक जायत? आमच्या पुर्वजांनी आराण्यांत मान्ना खेलो, ताणें तांकां सगळींचो गुंडो खावंक दिलो अशें बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, मैदेसान तुमकां सर्गींचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सर्गींचो उंडो दिता तो म्हाजो बाप. कित्याक जो स्वर्गांत थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हणलें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हाजेशी येता ताका भूक लागची ना आनी म्हाजेर विश्वास दवरता ताका केदींच ताण लागचे ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. दर वर्सा ऑगस्टाचे 4 तारखेक इगर्ज मात करता परब भाग्यवंत जॉन मेरी वियानी हाची. भाग्यवंत जॉन मारी वियानी 1786 मध्ये जल्माक आयलो. तो एका गरीब घराण्यात एका खेड्यान फ्रांसाक जल्माक आयलो. तो ल्हानूच आसतना ताका फादर जावची खुशी आसली आनी हें ताणें आपल्या गांवच्या पॅरिस प्रिस्टाक सांगलें आनी ताचो पॅरिस प्रिस्ट ताका कशी मदत करता आनी ताची उर्बा पळोवन ताका आपूण शिकयता आनी सेमिनारींत धाडून फुडें सांगता. पूण तो पळयता हो जॉन मागीर जॉन शिकोवंक एकदम डल शिकोवंक ताका
जरी मन असलें पूण ताका शिकूंक जायनासलें आनी तेन्ना लाती भाशेन सगळें फादरीचें शिक्षण लाती भाशेन जातालें आनी ताका लाती भाशा अजिबात येनासली आनी म्हणून ताका फादर कसो करून फादर ताच्यान जावंक जायना असो ताणें विचार केलो पण तरी आसतना ताचो गांवचो पॅरिश प्रिस्ट आबे बेले हाणें ताका ताचो बरो स्वभाव पळोवन शांतीकायेचो ल्हानविकायेचो आनी बरो अपुरबायेचो भुरगो देवाक मानता तसलो म्हणून ताणें आपणें स्वता ताका फिलॉसॉफी शिकोवन घेतलें आनी फिलॉसॉफी शिकोवन ती लातीन भाशेन शिकोवची आसली तरी आसतना ताणें ताका फ्रेंच भाशेन ती फिलॉसॉफी शिकयली आनी फिलॉसॉफी शिकयल्या उपरांत ताणें आपल्या गांवच्या म्हणजे त्या प्रांतांतल्या बिस्पाक कार्डिनल फेश हाका ताचे बाबतींत सांगलें चीट बरयली आनी ताका थंय धाडून दिलो ताचे सशी ताणें ताका पळयलो आनी तो ताका आवडलो ताचो स्वभाव बरो स्वभाव आनी बागेंत असो भुरगो ताका तेन्नाच दिसलो आनी ताणें ताका घेता आसतना भितर अशें म्हणलें हांव ताका सेमिनारीन घेता पण पवित्र आत्म्याचे कृपेनूच ताका सांबाळून घेवचें आनी फुडलें ताचें शिक्षण अशे भाशेन बरें जावं आनी अशें कशे भाशेन करून ताका फादरीची ऑर्डर दितात तो फादर जाता आनी फादर जाल्या उपरांत पयल्याच तेची नेमणूक 2 वर्सां ताच्याच गांवांत त्याच फादरीशी आबे बेले हाचे सशे ताका सहाय्यक एसिस्टंट म्हणून धाडलो तो धाडटा आनी थंय ताणें 2 वर्सां काम केल्या उपरांत मागीर ताका दुसरी नेमणूक तेची जाता पण ते दुसरी नेमणूक जावच्या आदी आमकां पळोवंक गरज तो काळ कसलो आसलो तो काळ तो जल्माक आयलो तो 1786 पूण 1789 3 वर्सां उपरांत फ्रेंच रेव्होल्युशन सुरू जालें फ्रांसमध्ये क्रांती आनी ती एकदम हिंसक क्रांती लोकांक जायते जाणां मारून उडयले आनी मेले आनी अशे पद्दत तोडफोड करीते अशी क्रांती फ्रेंच रेव्होल्युशन तुमी आयकलां वाचता आसतलें इतिहासांत ती सुरू जाली आनी ती सुरू जाली जावन तांणी अशी क्रांती केली कित्याक त्या काळाचे राजे सम्राट तांचेर व्हडली टॅक्सां घाली आनी ते टॅक्स ते फारीक करून करून अगदी गरीब झाले तांकां जेवंक भाकर उंटे मेळना अशे तांची परिस्थिती जाली आनी ते राजे लुईस दे 14 हाणें राजवाडो राजदरबार 100 कोटींचो खोली आसले तेका 100 खोलींचो राजदरबार बांदलेले आनी आतां 24 लुईस दे 15 आसलो आतां लुईस दे 15 हाणें पळयलें ही चळवळ हिंसक आनी ते आपणाक आतां तेंचे कडसून आपणाक भंय आसा आनी म्हणून तो आनी ताची बायल राणी मारिया आंतोनेट आपलो बेस बदली करून सादी मनशां कशी गांव सोडून देश सोडून दुसऱ्या देशांत इंग्लंड वा जर्मनी स्वित्झर्लंड अशे पद्दतीन भायर सोडून पडून वचून भायर सरली पूण लोकांनी तांकां पळयली आनी लोकांक राजाक आनी राणयेक लुईस द 15 आनी तेजे राणी मारिया आंतोनेटाक धरून तांकां जिवेशी मारली आनी एकदम भडकून उठले ते रेव्होल्युशन क्रांती त्यांनी वचून फ्रांसान आसलेलो व्हडली बंठण ढेर ती फोडली आनी फोडून
सगळे कैदी भितर असले तांकां सगळ्यांक भायर हाडले आनी ते आंदोलनान तांकां जॉयन जाले आनी अशे पद्दतीन हे घडकून आयले आनी तांणी लोकांक मारून थोडे चड दुखेर आसतना मातशें अशें बरे भाशेन मारून रोखडो तांचो जीव वयता तशें करून तुमी आयकलां आसतलें गिलेटोन अशा नांवाचें एक रॉबेस्पियर म्हणून आसलो ताणें एक गिलेटोन म्हणून सुरू काडलें आमी गिलेट पकेन वापरतात तेन्ना पळय गिलेट म्हणून आसता तें गिलेट म्हणून अशें बरयल्लें आसता अशें काडलें आनी ती एक व्हडली ब्लेड आसली धारीची ती वयर आसली आनी ताका सोडल्या उपरांत ती फट करून अशी गंभीर पडून ती तकली हे वाटेन आनी दुसरो भाग हे वाटेन अशें पळय झटक्यान मनीस मरताले अशी ती चळवळ अगदी हिंसक चळवळ आनी तांणी राजाचे प्रधानमंत्री सेवक आनी ताका राजाचे कोण मनीस जाले तांकां जायते जाणांक मारले आनी अशे पद्दतीन 10,000 वर्सां 10 years हें चालू आसलें आनी चालू रावलें आनी अशें आसतना फुडें क्रिस्तांवांनीच आपल्या बिस्वांक जवळ फ्रांसाक जायते बिशप आसले वेगवेगळे त्या बिस्वांक आनी फादरीक तांकांय त्रास केलो तांकांय तेंचे सजे वयले काडले आनी धांवडायले इगर्ज्यो बंद केल्यो ताल्यो मारले कित्याक फ्रांसाचे राजे महाराजे सम्राट हे सादामाक जगताले जियेताले पण फादरीक आनी बिस्वांक ते बरे आसले तांकां दर म्हयन्याक पगार दिताले बरी पगार तांकां भत्ते दिताले आनी म्हणून वेळ आयलो जेन्ना बिस्वांनी आनी फादरीन लोकांचे वाटेन रावपाक ते तांणी आपलो पाठिंबा सरकाराक दिलो आनी हें त्या लोकांक पळयलें पळोवन ताका एकदम राग येलो आनी ताणें फादरीचो आनी बिस्वांचो द्वेश केलो आनी जायते जाण पडून गेले इगर्ज्यो बंद पडल्यो आनी अशी स्थिती आसतना ते हे जावन 25-30 वर्सां उपरांत हेका कोणता आपलो मारिवियानीक आर्स म्हणटा थंय ताची पयली नेमणूक जाली आनी थंय तो गेलो तेन्ना ते कोपेल आसले व्हडली ते बंद पडलेले आसले कोण थंय नासलो दारां मारां बंद आसली ते ताणें वचून ह्या भावार्थ्यान वागेवतात ते उगडले आनी थंय तो रावलो आनी ताणें लोकांची सेवा केली आनी 42 वर्सां एकाच जाग्यार रावून थंय ताणें सेवा केली अशे पद्दतीने मागण्यो करून लोकांक मेळून लोकांची कुणसार आयकून अशे पद्दतीने लोकांक देव दिलो आनी लोकांक जेजू सरशे हाडलो इगर्जेन हाडले आनी जायती आध्यात्मीक बाबतींत जायते लोकांची प्रगती जाली आनी हें सगळें पळोवन फ्रांसच्या सरकारान त्या प्रमाण मागीर सरकार परत येयलें बिस्मा आयले आनी सरकारान ताका व्हडलें मानपत्र दिवन पुरस्कार दिवन करून ताचो सन्मान केलो आनी तो एक आनी तेचे बरोबर ताका जायते पयशे दिले त्या पुरस्कारा बरोबर आनी ते ताणें त्या लोकां खातीर वापरले त्याची उदरगती खातीर वापरले आनी बरें ताचो उपयोग केलो लोकांक गोरगरिबांक आनी हें केलें तेन्ना ताचे बरोबर ताचे जायते जाणकार सुशिक्षीत आपणाक व्हड म्हूण समजताले आनी व्हड विचाराचे मनीस हें पळोवन ताका एक व्हडलो मान मेळ्ळो सरकारान मान दिलो म्हणून ताची तांकां पुण्णाट्य जाली नसाय जाली आनी अशी ताका हेवा जावन ताचे विरोधात ताची कंप्लेनां बिस्व साहेबाक बरोवंक लागले तो अशें करता तशें करता हें वायट हें बरोबर ना आनी एक सारकी चिटी बरोवन ताची कंप्लेनां बिस्वाक बरोवंक लागले आनी ताचे बरोबर ते आसले ताचे वर्गमित्र ते सुद्दां त्याची टिका करूंक लागले टिका करूंक लागले आनी अशा पद्दतीने मोठो वाद निर्माण जालो आतां थंय आसल्या त्या कार्डिनल फेश हाणें स्वता तेचे बाबतींत धाकल घेतली ह्या हेचेर आनी आपणें तेची
चौकशी निर्माण केली आणि चौकशी करून सगळे ताका पळयल्या उपरांत ताका वायट कांयच मेळ्ळें ना, उलट त्या भाग्यवंत मेरी बियाणी हाची आणखीन प्रसिद्ध झाली. तो करताले तें काम, देवाचें काम, तो करताले तें काम प्रोजेक्ट फायद्याचें अशें झालें. आनी त्या बिस्मा साहेबान काडटा फ्रेश आनी ताका जेव्हा मारी बियाणी तो खरोखर आदर्श पुरुष आणि भक्तिवंत ताचे कडसून दुसऱ्या फादरांनी शिकोवचें आनी तोच तुमचो आस्तारी, तोच तुमचो पात्र अशा पद्दतीन सगळ्या फादरी तो जेव्हा मॅरी बियाणी एक देख तेची देख घेवन त्याच्या साठी आमी करू. आनी हे आमी करता तेन्ना त्याची आमी देख घेवंक म्हणल्यार तो शिकपाक ना आसलो, लातीन तर अजिबात येनासली आनी तो व्हड झाडान नासलो. पूण देवाचें काम करूं व्हड झाडांना आसची गरज ना. व्हड शिकलोलो आनी व्हड फुडाकार येता तसलो फुडारी जावची गरज ना. पूण देवाचें म्हळ्यार काम करून उरपा आनी बरें मन आसता.